सगळ्यांक येवकार. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीन फायनली 30 कॅन्डिडेट्स आउट ऑफ 50 हे फील्ड केल्ले आसा आनी तेंचे जे नॉमिनेशन्स आहा ते क्लियर जाल्ले आहा. सो आमी हे येता ते झेडपी वेंचणुकेक 30 कॅन्डिडेट RGBचे तुमच्या फुड्यान देंवयल्ले आहा. सगळे जाण जाणा की आमकां कशें लास्ट मिनटा मेरेन आमकां ट्रॅप करून दवरले, चोक करून दवरले आनी आमकां फटोवपाचो आनी विश्वासघात करपाचो प्रयत्न जालो. विश्वासघात हो जालोच, पूण RG पार्टी सोंपोवपाचो एक प्रयत्न जालो. पूण खंय तरी देव आनी युनिवर्सल पावर जी आमकां सदांच राखता त्या पार्टेन त्या देवान आनी त्या युनिवर्सल पावरान आमकां चिते दवरले, आमकां राखून दवरले आनी आमकां आनी आमच्या रेव्होल्युशनरी जे भुरगे आसा ते सगळ्यांक ताकद दिली हे इलेक्शन नेटान फायट करपाक. आयज ह्या 30 मतदारसंघान रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे आनी आमचे जे कॅन्डिडेट आहा तेंचें काम चालू जाल्लें आसा, कॅम्पेन चालू जाल्ली आसा. काम तर रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे आमचे रेव्होल्युशनरीज गेली 7-8 वर्सां कंटिन्युअस गांवां वाड्याचेर करीत आसा. ग्रामसभेन वचोन गांवांक लागून उलोवप, जे कितें इल्लिगेलिटीज जाता तेंचेर कंप्लेंट्स घालप, ग्रामपंचायतीन रेजोल्युशन्स घेवप ह्या सरकारा विरुद्ध. ते मागीर 39A जावं, मागीर ते मेगा प्रोजेक्ट्स जावं, नाजाल्यार ते मायग्रंटांचे बस्ती जावं, इल्लिगल तेंची वोटींग कार्डां जावं, ह्या सगळ्या गजालींचेर जेचेर कोणूच आवाज काडिना, तेचेर फक्त रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आसा ते गेली 8 वर्सां कंटिन्युअसली आवाज काडीत आसा. आतां हे झेडपी इलेक्शन इम्पॉर्टंट कित्याक? हे झेडपी इलेक्शन आमकां इम्पॉर्टंट 2-3 कारणांक लागून आसा. पयलें कारण म्हटल्यार जे झेडपीचे जिल्हा पंचायत जो मेंबर आसता तेची जी कामां आसता, आयज जर आमी पळोवपाक गेले इतलीं वर्सां ती कामां फक्त आनी फक्त ती गटर बांदप, खंय तरी शेड बांदप, नाजाल्यार म्युजीक सिस्टम दिवप, सावंड सिस्टम दिवप, नाजाल्यार CCTV घालप, नाजाल्यार गटर एक व्हाळ बांदप, इतल्या पुरती मर्यादीत उरलेली आहा. झेडपीचे जे फंक्शन्स आसा हे हेच्याकून खूब व्हडले आसा. आयज ह्या सरकाराची आनी आमच्या गव्हर्मेंटाची जितली डिपार्टमेंट आसा ह्या प्रत्येक डिपार्टमेंटान जिल्हा पंचायत मेंबर आपलें काम करपाक शकता. पूण हे थोड्याच डिपार्टमेंट PWD, WRD असली 2-3 डिपार्टमेंटां धरूनच सगळे झेडपी चडशे काम करतात. रेव्होल्युशनरी गोवन्साचें आमचें विजन आसा की आमचो जो फोकस आमच्या झेडपी पॉलिसीन आसा, झेडपीच्या विजन डॉक्युमेंटान आसा आनी मॅनिफेस्टोन आसा, तो म्हटल्यार आमच्या ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट, म्हणजे आमच्या गोंयकाराची उदरगत. फक्त गटरां बांदली, पत्रे घातले, सावंड सिस्टम दिले आनी CCTV घातले म्हणून आमची उदरगत जावपाची ना. आमची गोंयकारांची जर उदरगत जावपाक जाय जाल्यार ह्युमन रिसोर्स हो डेव्हलप जावपाक जाय. आमच्या गोंयकारांची उदरगत जर जावपाक जाय जाल्यार तांकां स्कील डेव्हलपमेंट तेंचो जावपाक जाय. तेंचे एंटरप्रिनरशीप स्किल्स आसा, बिझनस करपाचे जे स्किल्स आसा ते आमकां वाडोवपाक जाय. आमच्या भुरग्यांक शिकपाक लागून तेंचे मेमरी सायन्साचे ट्रेनिंग जावपाक जाय. जे भुरगे आमचे शिकून पास आउट जाता तांकां लागून इंटरव्यूज कशे कंडक्ट करपाचे, इंटरव्यूज कशे आन्सर करपाचे हेजेर ट्रेनिंग जावपाक जाय. तांकां करियर गायडन्स तांकां मेळपाक जाय. तांकां करियर गायडन्साचें कावन्सिलींग तेंचें जावपाक जाय. जे आमच्या गांवांनी सिनियर सिटीजन्स आसा, आयज कितलेशेच सिनियर सिटीजन्साचे मेंटल वेलबिंग आसा पळय ते ज्या रितीन आसपाक जाय तशें ना. रिजन्स भरपूर आसा. आयज ते जाणट्यांक जे आमचे सिनियर सिटीजन आहा तांकां तेंचे मेंटल वेलबिंगाचेर आमकां काम करपाक जाय. आमची जी गांवां जी बायलां आसा तांकां आपल्या पांयाचेर आमकां उबी करपाक जाय, तांकां सशक्त करपाक जाय. आमचे जे ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंटाचे जे विजन आसा हे विजन आमी 2022 जेन्ना आमचो RGBचो जाय.
रेव्होल्युशनरी गोवन्स ही एक चळवळ आसा, एक विचारांची क्रांती आसा. रेव्होल्युशनरी गोवन्स म्हटले फक्त गटर ना जाल्यार पेवमेंट्स ना जाल्यार पत्रे न्हू. रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे विजन ह्या सगळ्याकून खूब फुडें आसा. कंटेस्ट करता, स्पेशली आमच्या गोंयकारांक एम्पावर करपाक, तेंचे स्कील डेव्हलप करपाक आनी तांकां आपल्या पांयाचेर उबें करपाक. आनी दुसरें मेन कारण आसा की आमी आतां जेन्ना ह्या राजकारणान आसा तेन्ना झेडपी इलेक्शन जाल्या उपरांत मागीर एसेंब्ली इलेक्शन जातले आनी एसेंब्ली इलेक्शनाकूय रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी खूब कडेन आमी कंटेस्ट करतले. सो जी मतां तुमी आतां आमकां मारतले तितून आमकां मोटिवेशन मेळटलें फुडें वचपाक, तितून आमकां ताकद मेळटली फुडलें इलेक्शन कंटेस्ट करपाक. रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे आमचे जे कॅन्डिडेट्स आसतले ना रेव्होल्युशनरीज आसतले हे तुमच्या कडेन कसली एनवेलोपां घेवन येवचे ना. हे येतले जाल्यार तुमच्या दाराचेर फक्त एक मॅनिफेस्टो घेवन, आमचें कितें विजन आसा तें घेवन, आमची आयडियोलॉजी घेवन, आमचे प्रिन्सिपल्स घेवन, गोंय राखपाचे आमचे विचार घेवन, गांव राखपाचे आमचे कमिटमेंट घेवन आमी तुमच्या दाराचेर येतले. तुमकां वाडपाक आमच्या कडेन पयशे ना आनी आमकां तुमकां वाडपाकूय पयशे नाका. रिजन सिंपल, आमी जर तुमकां पयशे वाटले जाल्यार ते पयशे रिकवर करपाक लागून तुमचोच गांव आमकां लुटचो पडटलो, तुमचोच वाडो आमकां लुटचो पडटलो, तुमकांच आमकां लुटची पडटली आनी तें आमकां मान्य ना. आयज खुबशे जाण म्हणटात, थोड्यांक दिसता आसतलें रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या कॅन्डिडेट जेन्ना भोंवता तेन्ना जशी बाकीची गर्दी करता तशी गर्दी तेंच्या कडेन नासता म्हणून. आमकांय 500 रुपया 1000 दिवन ती गर्दी करपाक जाता. खंयच्यानूय कोणा कडल्यान पयशे घेवन सगळे जाण आमचे मेंबर्स पयशे काडून थोडे दीस ते एडजस्ट करून आमी करपाक शकता, पूण तें आमकां करपाचें ना. 500 रुपया 1000 रुपयाची गर्देन आमी बिलीव करिना. रेव्होल्युशनरी गोवन्सा वांगडा जे कोण येता ते आपलो टायम, आपली एनर्जी, आपले स्वताचे पयशे घालून ते येतात. ह्या गोंयांक लागून, ह्या गांवांक लागून आनी गोंयकारांक लागून. सो तुमी एक विचार करपाक जाय की ह्या फावटी जेन्ना तुमी मत मारतले, हे मत फक्त कॅन्डिडेटाक, आर्जीच्या कॅन्डिडेटाक नासतले, तर हे मत तुमकां स्वताक लागून आसतले, तुमच्या फ्युचराक लागून आसतले. आयज भायल्या लोकांनी सगळे गांव आमचे कॅप्चर केल्ले आसा. पयलीं हे लेबर क्लास मायग्रंट येयले तेंच्यांनी झोपडपट्टे केले. ते लेबर क्लासा वयल्यान ते लेबर पात्रांव करून ते कॉन्ट्रॅक्टर जाले. आयज तांकां पात्रांव म्हणपाची वेळ ही गोंयकारांचेर येयल्ली आसा. ते प्रत्येक धंद्यान, ते मागीर ट्रकाच्या धंद्यान जावं ना, ते बिचार जे धंदे चलता तेतून जावं, शेक जावं, रेस्टॉरंट जावं, मागीर लॉजिंग जावं ना, शॉपां जावं, नाजाल्यार मार्केटान बिजनस जावं ना, नुस्त्याचो बिजनस जावं ना, जाल्यार मागीर भाजयेचो बिजनस जावं ना, कपड्याचो बिजनस जावं, प्रत्येक बिजनसान ते मागीर मिठाई शॉपां जावं नाल्यार हार्डवेअर जावं नाल्यार रेस्टॉरंटां जावं नाल्यार ते मागीर खावपाचे गाडे जावं, ह्या प्रत्येक धंदो आयज आमच्या हातींतल्यान ह्या भायल्यांच्या हातीन गेल्लो आसा. आनी हेका कारण एकूच आसा की जे सरकार आजून मेरेन येयले त्या सरकारांनी तांकां प्रोटेक्ट केले, तांकां प्रमोट केले आनी आमी त्याच सरकारांक आनी त्याच कॅन्डिडेटांक आनी तेंच्याच सिम्बॉलाक मत मारी येयले. आमी केन्ना मत मारतना विचार करूंक ना की हे जे आमी मत मारता ते आमच्याच पांयाचेर आमी कुराड मारता. आमी तांकां मत मारून आमचोच धंदो आमी काबार करता, आमचेच अस्तित्व आमी काबार करता, आमचोच गांव आमी काबार करता. हे केन्नाच कोणें विचार करूंक ना. हो विचार करपाचो आतां वेळ येयल्लो आसा की गोंय हें आमचें आयसीयून आसा. आयज जर हे गोंय आयसीयून आसा ताका जर भायर काडटले जाल्यार सगळ्या गोंयकारांनी विचार करून मतदान करपाक जाय. हें मतदान खूब इम्पॉर्टंट, तुमचें वोट खूब इम्पॉर्टंट. ह्या मताचेरूच तुमचें भविश्य ठरता. आयज जर गोंयकार खुबशे जाण आमी आयकता की पाड पडली, पाड घातली, गोंय काबार जालें, हे जर आमी शब्द काडटा आनी हे जर आमी विचार करता आनी हे जर आमी उलयता जाल्यार ताका कारणीभूत आमीच आसा. जे लोकांक आमी मतां मारल्या तेंच्यांनी केन्नाच आमकां लागून पॉलिसीचो विचार करूंक ना, केन्नाच आमच्या फुड्यान येवन पॉलिसी सांगूंक. तेंच्यांनी फक्त एकूच आमकां आश्वासन दिलें की तुमच्या भुरग्यांक आमी कामाक लायतले, तुमच्या भुरग्यांचो आमी गव्हर्मेंट काम करतले. केन्नाच त्या भुरग्याची स्कील डेव्हलपमेंट करतले म्हणून ते उलोवंक ना. केन्नाच त्या भुरग्याक इंटरव्यूक लागून कसो तयार करतले ते सांगूंक ना. केन्नाच त्या भुरग्याची ह्युमन रिसोर्स त्याचो मॅपिंग करूंक ना. केन्नाच तेचे करियर गायडन्स कावन्सिलींग तेचे करूंक ना. केन्नाच त्या भुरग्याक कंपनीन व्हरून खंयच्याय कंपनीन वचून कामाक लावपाचो प्रयत्न जावंक ना. खंयच्याच गांवांत वचून ह्युमन रिसोर्स मॅपिंग जावंक ना. खंयच्याच बायलेची उदरगत जावंक ना. खंयच्याच बायलेक त्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक वाड्याचेर येवन ताका बिजनस करून ते प्रॉडक्टाचें मार्केटींग कोणें करूंक ना.
केन्नाच हे आमचे जे स्पोर्ट्स पर्सन आहात ते स्पोर्ट्स पर्सन त्या भुरग्यांची स्कील डेव्हलप करून तांकां नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलाचेर पावोवपाचो प्रयत्न जावना. केन्नाच आमच्या जाणट्यांची वेलबिंग तेंचे कशें आसा, तेंची मेंटल वेलबिंग कशी आसा, मेंटल परिस्थिती तेंची कशी आसा हे केन्नाच कोणें विचार करूंक ना. केन्नाच कोणें आमचे विचार करूंक ना की आमच्या गांवांत आयज कॅरिंग कॅपेसिटी आमची गांवची उरल्या काय ना, आमच्या गांवांत उदक आसा काय ना, आमच्या गांवांत जाग्याची रेट खंय पावल्या काय ना, आमच्या गांवांत जे भायले येतात तेंच्या कडेन वोटींग कार्डां आसा काय ना, हे सगळ्याचेर आयज कोणेच विचार करूंक ना जो विचार आमकां करपाक जाय. आयज जो विचार जाल्लो जाल्यार आमचें गांव आमच्या कडेन उरपाचें. आयज आमचेंच सांगता सिंपल एग्जाम्पल आमच्या थिवी मतदारसंघान. आयज थिवी मतदारसंघान जर पळोवपाक गेले जाल्यार प्रत्येक गांवांत जी जमनीची रेट चल्ल्या 20,000 रुपयाच्या वयर चल्लेली आसा. रेवाडे असल्या गांवांत आयज 27-28 हजार रुपया पर स्क्वेअर मिटर जागो जाल्लो आसा. आयज थिवी असल्या गांवांत 30-35 हजार रुपया जाल्लो आसा. आयज नादोड्या असल्या गांवांत देल्लीकार पावल्ले आसा. रेवडच्या गांवांत कितलेशेच देल्लीकार जमलेले आसा. आयज म्हापसा सोंपले, आल्डोना सोंपले, मोयड्या सोंपले, शिवोले सोंपले, आजगांव सोंपले. आतां नेक्स्ट टार्गेट तेंचो ह्या बिल्डर लॉबीचो आसा तो थिवेर आसा, आमच्या शिरसयचेर आसा, आमच्या कोलवाळचेर आसा. आयज जर पळयत तुमी आमच्या कोलवाळच्यान जेन्ना थिवे आख्खय पत्रे मारून दवरला, लग्जरी विलाज येता, देल्लीकारांनी जागे लाखांनी स्क्वेअर मिटर घेतलेले आसा. आयज आमच्या गांवांत आमकांच लागून जागो उरलेलो ना आनी आमी ह्याच राजकारण्या फाटल्यान तकली फोडटात, तेंच्याच फाटल्यान गळ्यान पट्टे घालून भोंवतात, मतां मारतात आनी आरजीक क्वेश्चन करता, आरजीचेर डावट करता. आरजीचेर डावट करपाचो सोडून हे ज्या राजकारण्यांनी जे आयज आमचे गोंयची पाट घातल्या, आमच्या गांवाची पाट घातल्या, तुमची पाट घातल्या, तांकां धडो शिकोवपाक तयार राव. तुम्ही जेन्ना मत मारता हे मत फक्त तुमचें आसता. तो तुमचो फ्युचर डिसायड करता, तुमचें अस्तित्व डिसायड करता, तुमचें भविष्य डिसायड करता. हे मत मारतना कोण तुमकां पळयना. तुमच्या खानार जशे ते हात घालून तुमच्या चेड्याचें नाल चेडवाचें काम करता म्हणून सांगता, तुमकां यूज करता, तुमकां फटयता. आतां तुमी तांकां फटोवपाचो वेळ येयल्लो आसा. तुमी तांच्या खानार हात घालून सांगा की आमचें मत तुमकांच, आमी तुमच्याच वांगडा आसा म्हणून. पूण जेन्ना तुमी भितर वयतात, जेन्ना तुमी मत मारपाक वयतात, ते सिक्रेट वोटींग जेन्ना तुमी करतात, ते सिक्रेट वोटींग करतना विचार करून तुमी मत मारा. परतून जाय जाल्यार भायर या आनी तेंच्या खानार हात दवरान सांगा आमी तुमकांच मत मारले म्हणून. इतलीं वर्सां जर तुमकां तेंच्यांनी फटयले जाल्यार तेंकांय फटोवपाचो वेळ येयल्लो आसा. एनवेलोपां पावतली. कोणाक शिर्डी व्हरतले, कोणाक वेलंकनी व्हरतले, कोणाक टोर्नामेंट करतले, कोणाक फुगड्यो घालूंक दितले आनी सगळे गजाली जातले. हे सगळे गजाली रेव्होल्युशनरी गोंयच पार्टी करपाक शकना. जर ह्या बिल्डरांकडे आमी सेटिंग केलें जाल्यार हेच्याकून चड गजाली आमी तुमकां लागून करपाक शकता, पूण ते आमकां करपाचें ना. आमकां आमचो गांव इम्पॉर्टंट आसा, आमकां आमचे गोंयकार इम्पॉर्टंट आसा, आमकां आमचें अस्तित्व इम्पॉर्टंट आसा. आयज जे आमचे रेव्होल्युशनरीज 30 जाग्यांचेर रावला, आयज तेंच्या कडेन व्हडले पयशे नासतले, नाजाल्यार ते व्हडले स्ट्रॉंगूय नासतले. स्ट्रॉंग इन द सेन्स तेंच्या कडेन मसल पावर नासतली, नाजाल्यार पयशांची पावर नासतली, नाजाल्यार लोकांची गर्दी नासतली. पूण तेंच्या कडेन एक जिद्द आसा आपल्या गांवांक लागून काम करपाची. तेंच्या कडेन एक जिद्द आसा आपल्या गोंयकारांक लागून काम करपाची, तुमकां लागून उबे रावपाची, तुमकां लागून झगडपाची, तुमकां लागून तुमचो आवाज फुडें पावोवपाची. तो ग्रामसभेन जावं, नाजाल्यार फाल्यां तो असेंब्लीन जावं, नाजाल्यार फाल्यां झेडपी कावन्सिलान जावं, प्रत्येक जाग्याचेर पावोवपाची ताकद ते दवरता. ह्या बीजेपीच्या अगेन्स्ट आवाज काडपाची हिम्मत ते दवरता. ह्या बीजेपी सरकाराचे अत्याचार जो आमच्या गोंयकाराचेर करता त्याच्या विरुद्ध आवाज काडपाची ताकद ते दवरता. सो हे कॅन्डिडेटांक आनी स्ट्रॉंग करपाचें काम तुमचें आसतलें. हेच्याय पयलीं स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट म्हणून आमी खुबश्या जाणांक निवडून हाडले. तुमी खुबश्या जाणांक निवडून हाडले. तुमी पळयलें कसले कसले विचार केले, कितल्या लोकांक निवडून हाडले. मायकल लोबो स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट, रावलो काँग्रेसीर, गेलो बीजेपी. असे कितलेशेच कॅन्डिडेट आमी तांकां स्ट्रॉंग म्हणटा. आनी आमकांय लोक म्हणटाना सांगतात, जशें हांवें हेच्याय पयलीं व्हिडिओ काडलेलो, स्ट्रॉंग भुरगो जाय, स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट दिया म्हणून. स्ट्रॉंग हे भुरग्याक स्ट्रॉंग करप हे तुमच्या हातीन आसता. विरेश बोरकर जिखच्या पयलीं स्ट्रॉंग नासलो, तेची व्हडली सोशल सर्विसाची हिस्ट्री नासली. पूण तोच भुरगो जेन्ना ल्हान वयाचेर 28 वयाचेर जेन्ना आमदार जालो, ह्या 5 वर्सांक तेणी दाखयलें की आमदार म्हटलें कितें, आमदार जावन लोकांक लागून कसो झगडपाक तो शकता, एक आमदार गोंयकारांचो आवाज म्हणून कसो असेंब्लीन वचून डरकाळी फोडपाक शकता, हे त्या आमदारान दाखयलें, हे त्या भुरग्यान दाखयलें. सो ताका स्ट्रॉंग कोणें केलो? लोकांनी. सानंद्रीच्या लोकांनी ताका जिखोवन हाडलो. सानंद्रीच्या लोकांनी, गोंयकारांनी तेजेर विश्वास दवरलो, ताका निवडून हाडलो. आतां तेंच काम तुमकां आमच्या बाकीच्या कॅन्डिडेटां वांगडा करपाक जाय. ह्या फावटी चड विचार करपाची गरज ना. विचार खूब केलो, कॅल्क्युलेशनां खूब मारली, कोण जिखतलो कोण ना, हो स्ट्रॉंग आसा, हो म्हाज्या जातीचो, तो तुज्या जातीचो, हो क्रिस्तांव, हो हिंदू, हो भंडारी, हो आनी कोण, हो मराठा, हे सगळी कॅल्क्युलेशनां आतां सायडीक दवर. खुबशे राजकारणी आमच्या थिवेन चालू आसा.
एक कॅन्डिडेट घराघरात भोवन भंडारी समाज हांव भंडारी समाज हांव भंडारी समाज हांव भंडारी समाज हांव भंडारी आमी भाव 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 म्हणून सांगता. जेन्ना भंडारी समाजाच्या भुरग्यांची आनी लोकांची जेन्ना शॉपांनी दुकानां वयताले तेन्ना हे घरान लिपोवन आसले, तेन्ना हांकां भंडारी समाज लागना. जेन्ना भंडारी समाजाचो भुरगो बेकार उरता तेन्ना त्या भंडारी समाजाच्या भुरग्याक खंय तरी कामाक लायतले, तेजी उदरगत करतले, तेजी स्कील डेव्हलपमेंट करतले, ताका खंयच्या कंपनीन व्हरून कामाक लायतले. जेन्ना गव्हर्मेंट जायना जाल्यार हे तेंच्या कडेन जायना. तांकां भंडारी समाज म्हटल्यार फक्त मतां घालपाक जाय आनी निवडणुकीक रावपाक फक्त आपले फॅमिली मेंबर जाय. हें अशें घडटा खूब कडेन, आमच्या तिवेनूच न्हू प्रत्येक जाग्याचेर घडटा आनी घडत येयल्लें आसा. ह्या जाळ्यांसून ह्या इल्युजनांसून गोंयकारांक भायर सरपाक जाय. आमच्या कॅन्डिडेटांक ताकद दिवपाक जाय, फुटबॉलाचेर मत मारपाक जाय. रेव्होल्युशनरी गोंयस पार्टी एकूच पार्टी आसा जी गोंयकारांक लागून झगडटा, गोंयकारांक लागून वावरता विदावट एनी फिल्टर्स, कोणाक भियेनासतना. आमकां लोक म्हणटा आमी रफ उलयता, आमी तोंडारूय कितें उलयता, म्हाकाय म्हणटा फरक पडना. कित्याक आयज हे जेंच्या अगेन्स्ट हांव उलयता तेंच्यांनी आमकां आयज भिकेक लायिल्ले आसा, आमच्या गोंयकारांक आयज भिकेक लायिल्ले आसा, आमचे गांव व्हरून दिल्लीकारांक विकलेले आसा. आनी तेंचेर जर आमी फुलां मारपाक लागले आनी तेंकां जर आमी प्रोटेक्ट करपाक लागले आनी तेंचेर जर आमी बरें बरें तेंचे गुणगान करपाक लागले जाल्यार खंय तरी हे आमकांय पटना आनी हे लोकांच्याय सायडीच्यान बरें आसचें ना. सो तुमी जें म्हणपाक जाय, तुमी जें म्हणपाक सोदतात, तुमी जें मनान म्हणटा तें आमी तोंडार म्हणटात, ते तुमचो आवाज जावन आमी म्हणटा. तुमी जेन्ना आमी तुमकां मेळटा जेन्ना जी उतरां तुमी दितात तीच उतरां आमी तांकां भायर मारता, फक्त भितर गाळयो नासता. पूण बाकीचे सगळे गजाली जे तुमी म्हणटात ते आमकां सांगतात, तेच आमी व्हिडियोन उलयतात आनी तेंच्या कडेन ती मॅसेज पावयता की जे आमी उलयतात ते लोक तुमच्या खातीर उलयतात. कित्याक लोक सगळे जाणा, पूण लोक जेन्ना मतदान करता तेन्ना हे सगळे गजाली विसरता, ते विसरूं नाका. इतली वर्सां आमी विसरोन मत मारले, इतली वर्सां आमी पिशे जावन मत मारले, इतली वर्सां आमी इमोशनल जावन मत मारले, इतली वर्सां आमी जातीचो, म्हाजो फ्रेंड, म्हाजो भावाचो हो तो करून आमी मत मारले. आतां हे मत तुमकां स्वताक लागून मारा, हे मत गोंयांक लागून मारा, तुमच्या वाड्याक लागून मारा, तुमच्या फॅमिलीक लागून मारा, तुमच्या भुरग्याच्या फ्युचराक लागून मारा, तुमच्या उदरगतीक लागून मारा. जर तुमी हे करिना जाल्यार आयज जेन्ना आमी घरान वयता तेन्ना पळयता प्रत्येक गेटीक लॉक, प्रत्येक घरान भितरल्यान लॉक आनी लोक घरांतल्यान भायर सुद्दां सरपाक भियाता. आयज जर ही परिस्थिती आमचेर येयला, आमच्याच गांवान आमच्याच घरांक जर आमी लॉकां मारून भितर रावपाक लागले, आमच्याच घरान आमच्याच गांवान जर आमी CCTV आनी कुत्रे जर पोसपाक लागले जस्ट फॉर सेफ्टी पर्पज, जाल्यार विचार करा फुडें 10 वर्सां आनी 15 आनी 20 वर्सांक कितें जातलें. सो तुमचें मत आमकां खूब इम्पॉर्टंट आसा. आमच्या कॅन्डिडेटाक स्ट्रॉंग करप इम्पॉर्टंट आसा, आमच्या कॅन्डिडेटाक जिखोवपाचें इम्पॉर्टंट आसा. आतां लास्ट मुमेंट आमी हे फायलींग केल्लें आसा नॉमिनेशन, कित्याक तुमी जाणा आमकां कशें ट्रॅप केलें, आमकां कशें चोक केलें आनी लास्ट मुमेंट आमकां कशें फटयलें ते, कसो आमचो विश्वासघात केलो तो. ह्या बारीक समाजाच्या भुरग्यांनी जी पार्टी केली ती पार्टी सोंपोवपाचे सगळे षडयंत्र ह्या भाटकारांनी केल्ले. हे 2 भाटकार जे नांवां घेतलेली हांवें काल, विजय सरदेसाय आनी अमित पाडकर यांच्यानी जे केल्लेले, हांकां बुद्ध शिकोवपाचो वेळ येयल्लो आसा. ज्या बीजेपीन गोंयची पाड घातले, ज्या बीजेपीन गोंयच्या गोंयकारांक काबार केले, भिकेक लायले, त्या बीजेपीक अद्दल घडोवपाचो आतां वेळ येयल्लो आसा. सो तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता की तुमी ह्या फावटी विचार करून मत मारान. तो विचार फक्त फुटबॉलाचेरूच आसपाक जाय, तो विचार फक्त RGPचेरूच आसपाक जाय. इतली वर्सां तांकां चान्स दिलो, इतली वर्सां तांकां मत मारून तुमी निवडून हाडलें, कितें जालें? रिजल्ट तुमच्या फुड्यान आसा. ह्या फावटी RGPक एक चान्स दिया. ह्या फावटी RGPचे जे कॅन्डिडेट आहा, रेव्होल्युशनरीज आसा, तांकां ZP निवडणूक जिखोवन हाडात. तुमचें प्रत्येक मत इम्पॉर्टंट आसा. दुसरो मारतलो काय ना हो विचार करूं नाका. तुमचें मत कोणाक मारतले हो विचार करा. तुमचें मत आमकां जाय. तुमचें मत जर आमकां पडलें, अशें प्रत्येक जाणान जर मारलें जाल्यार RG जिखोवन येतली. जसो आमचो विरेश बोरकर निवडून येयलो, जशे कितलेशेच पंच मेंबर आमचे हेच्या पयलीं निवडून येयले, तशेंच ह्या फावटी आमचे ZP आमी निवडून हाडया आनी गोंयांक आनी गोंयकाराक आमच्या एक एम्पावर करया, तांकां सशक्त करया आनी तेंची ताकद वाडोवया. तांकां गोंयांत ताड मानेन जगपाक तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवया. सगळ्यां कडेन परत एकदां मागता की आमचे भुरगे रात दीस भोंवत आसा. कमी टायम आसल्या कारणान थोड्या घरान पावतले, थोड्या घरान पावपाक शकना. सो ताका लागून पयलींच आमी सॉरी म्हणटा. पूण तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, हो फुटबॉल जर सिम्बॉल जेन्ना तुमकां दिसतलो, जेन्ना तुमी मारपाक वयतले, तेन्ना विचार करिनासतना त्या फुटबॉलाचेर तुमी मत मारा आनी तुमचें भविश्य, तुमचें फ्युचर, तुमची आयडेंटिटी राखपाक लागून आमकां मदत करा. देव बरें करूं. उजो.